अशा भणी भवन आम्ही सोगले शांतीक आशेता शांती आमच्या जिवितांत चड गरजेची आनी म्हत्वाची आनी अदीक करून जेजू म्हणटा तुका शांती जाय जाल्यार तुवें म्हजे पासून जिवची गरज हांव सांगता तें करची गरज जायते पावट जेजूचेर पातयोचे बगर आमी संवसाराचेर पातयल्या शांती संवसार दितल्या वस्तूंनी आमी सोदूंक प्रयत्न केला ह्या आनी सबार दुसऱ्या पातकांची दुखतरून देवा लागीं आनी एकामेका लागीं कृपा आनी काकूट मागुया सगल्या आमच्या पातकांची दुखतरून म्हणया हांव पातकें देवा आनी दुखा बापणे सर्पद वेदा देव आमची काकूट करून आमची पातखां बोगसून आमकां ससनांच्या जिविताक बाब मिसा भेटेन डॉमनीक आनी एस्पेरांसा फेर्नांदीस हांच्या ओत्म्या पासत आमी मागता तसोच आमचो भाव विलियम कार्दोजो आनी सॅड्रीक पेरेरा आपलो वाडदीस संभ्रमता तांच्याय गाण्या पासत देवाच्या आर्गां महिमा आटोवया सगल्यो आमच्यो गरजो आमचे उसके कुती ह्या मुखार ह्या वेळार जेजू मुखार घालुया मोहिमेवन देवा सुरपदवेदार बाबा सदां तुजी भक्ती करूंक आनी खऱ्या मनान तुजी चाकरी करूंक आमकां फबो कर हांव मागता आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्तां वरवीं तो करो देव तुज्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता निराशवट चलयता सासनाच्या सासनांक आमेन भाग्यवंत पावलून रोमकारांक बरयलेले चिटी वेले वाचप बाबा भयणीनो तुमच्या सैमाचे अशोकतायेक लागून मनीस उलयतात तसो उलयता जशे तुमचे कुडीचे सांदे पोजडेपणाचे आनी खोटेपणाचे चाकरेक तुमी ओपून दिले आनी सगळेच खोटेपण जाले तशेंच आतां सगळेच पवित्रपण जावचे खातीर
तुमचे सांजे प्रमाणीपणाक ओपून दियात. तुमी पदकाची गुलामां जाल्ल्या तेन्ना तुमी प्रमाणीपणा सोरी आपले सत्यची आसल्यात. आतां तुमकां लोक दिसता त्या कर्तुबाचो तुमी तेन्ना कसलो खोल काडलो? मरण शेवटांचो. आतां पातकां मेकळी जातोच आनी देवाची चाकरां जाल्या उपरांत तुमचो फळ पवित्रपणाक पावयला तसलो आनी साश्णाचे जिवी शेवट तुमचो. पातो दिता तो मुशारो मरण. देव दिता ते देणे आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ता सवे जिवीत साश्णाचे. देवाचे उतोरे आमचो जबाब असो जावं दी. सर्वेश्वराचेर विश्वास ठेवता ती मनशां भागी. आनी एक पावटी म्हणया, सर्वेश्वराचेर विश्वास ठेवता ती मनशां भागी. जो मनीस नश्त्याची भूत घेवन चलना वो पात्याच्या मार्गार भोंवना आनी हो धर्मी मनशाच्या संगताक बसना तो खरोच भागी. सर्वेश्वराच्या उपदेशाचेर तांचो संतोष. दीस रात ताचे नेम तो मनांत नियाळीत आसा. जबाब सर्वेश्वराचेर विश्वास ठेवता ती मनशां भागी. वावत्या वाळाचे देगेक लायल्ल्या रुखाक काळा प्रमाणे जातात फळां. आनी ते दीस व्हांवून पडनात तांची पानां. असल्या रुखा वरी तो मनीस सगळ्यो ताच्यो करण्यो सुपोल. जबाब सर्वेश्वराचेर विश्वास ठेवता ती मनशां भागी. पूण नुस्त्याच्या मनशाचे अशें न्हय, दुबावावळीन अशें न्हय. तो कोण जाणत? वाऱ्यान उबून वेता तसले पोल. बऱ्या मनशाची वाट सर्वेश्वर राखता, पूण नुस्त्याची वाट निशस्त्रांक पावयता. जबाब सर्वेश्वराचेर विश्वास ठेवता ती मनशां भागी. उद्गाराक उबी रावया. बापा, स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या दोनिया हांव तुका दिनवासता. कित्याक स्वर्गीच्या राज्याचे गोड तुवें ल्हानाक उक्ते केले. तुमचे सवे आसूं. लोकां प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभवर्तमान. जेजून आपल्या आशिसांक म्हणलें, संवसाराक उजो घालूंक हांव आयला. तो पेटलोलो पडयो म्हजे काडी सोत्रेकून नोत्रेकता. हांवें एक स्नान घेवचें आसा आनी तें घे पर्यान म्हाका कशे भाशेन जिवान जीव ना जाला. हांव पृथ्वीचेर शांती हाडूंक आयलां अशें तुमकां दिसता. हांव तुमकां सांगता ना, मगर भेद घालूंक हांव आयलां. ह्या फुडें एकाच घराब्यान पान झाडां मदें अशी फूट पडटली. तेगां दोगांचेर आनी दोगां तेगांचे राड. बापूय पुताचे राड आनी पूत बापायचे राड. आवय धुवेचेर आड आनी धूव आवयचे राड. सासू सुदेचे राड आनी सून सासूचे राड. जेसू क्रिस्ताचे शुभवर्तमाने.
सेमिनारिस्ट कसो आसलो तेन्ना एका रितीराक गेलो आनी रेतीर दिता तो असो सांगूंक लागलो हांव एक दोतोर आनी फामाद दोतोर लोकांच्यो लायंडीच लागता इतले हांव बिजी हांव जायते पावटी प्रयत्न करता असो मिटींगेक येयना जावं प्रिचींग करिना जावं देवाचें उतर बोरगोटी ना जावं म्हजे लागीं जायना कित्याक म्हज्या काळजान एके भाशेन उजो पेटलोलो आसा म्हजे लागीं तांक ना तो कंट्रोल करूंक आनी म्हाका अशें जे भयणी बाबानो आयज जेजू म्हणटा हांव शांती हाडूंक न्हय पूण संवसाराक उजो घालूंक आयला आनी कसलो तो उजो तो उजो म्हणल्यार मोगाचो आनी पयले वाचप सांगता जे शांती म्हाका जाय ती एके भाशेन हांवें जेजूचो पाटलाव करून म्हाका फावो जाता आनी किरीक भाशेन आमी जाता तितले वायट आमच्या जिवितांतले पातोक आमच्या जिवितांतले सोडचे आसा तुमी जाणा तुमकां कडेन दुसरो सांगत जेन्ना तूं पातोक करता न्हू दुसरो सांगत तूं करता तें पातोक न्हू रे करीत राव तूं करीत राव पूण ना तें पातोक म्हणोन तुजेंच कुशीस तुका खाता आनी दुसरो सांगोन लोगून तूं जाणा तें पातोक म्हणोन एके भाशेन आमच्या जिवितांतली शांती पातोक काडून उडयता आनी त्याच पासून जाता तितले आमी पातकाचेर आड झुजचें आसा संवसाराचो मारोग धरूंक सोंपो पूण न्हय जेजू दाखयता तो मारोग कठीण आनी आयज जेजू हेंच सांगता एक मनीस सरकारी वावर करपी खात्यान वावर करपी अशें म्हणटा हांव जेजू सांगता ती शिकोवण जिवंक प्रयत्न करता पूण अशें करून जायतीं जाणां सगळींच म्हाका आपणायना जायतीं जाणां म्हजी दुस्मानूय जाता म्हज्या खात्यान कित्याक जायतीं जाणां दुसऱ्याय धर्माचीं आसा म्हाका अशें भयणी बाबा न्हू कितेंय तें जावं हांव जेजू दाखयता तेंच वेचून काडटलो आनीक एक उगडास धरचें आसा आयचो भांजेलूच आमकां सांगता जेजू म्हणटा हांवें बावतीज्म घेवचो आसा आनी कसलो तो बावतीज्म रगताचो कोश्टांचो दोगदोड्याचो आनी मोगाशा भयणी बाबानो आमी जेजू पासत जायतें सोंसचें आसा सदांच नीती पासत स्वता पासत वावुरचो आसा जेजूचो आदार आमकां मागुया सदांच बरें तें वेचून काडूंक देवाक मानता तें करून जेजून हाडलेली शांती आनी मोगाचो उजो म्हज्या आनी तुज्या काळजान पेटूंक पावूंक ह्या मिसान मागुया C43:46 तिसरो श्लोक गायता आत्म्याचो उजो शिपा म्हणाले म्हज्या आनी तुमच्या बलिदान सोपत वेदा त्या बापाक मानता दसले जाल्यार पुरो म्हण मागात देवा आमच्या मगार बापा तुवें आमच्या हातांनी घाल्ल्या त्या देण्या वरवीं तुजी कुरपा आनी नितळ काय आमकां दी
आमचे सेवेक भेटयलोल्या ह्या पवित्र गुटा वरवीं आमचें मन पातकांतलें मेकळें कर आनी अशें आमचें जिवीत शुद्ध निर्मळ जावं दी. ह्या मागता तुज्या पुता जेसूचे नांवें. सुरेस पद तुमचे सोबे आसूं. तुमची खडसांव पारया. सुबेस्प्राक आमच्या देवाक तीन वासूया. सुबेस्प्रा पवित्र बाबा सुरपदवेदारा आनी ससनांच्या देवा सुरखड्यान सुरताय आम तुका तीन वासूं बाबो हो कायदो निधीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं मनशाक कुडद्वेर उचलें ताचेच वरवीं नव्यान आमकां तुज्या सारक्याचें केलें. ह्या खातीर सगळीं रचना आनंदान करता तुजी सेवा. प्रथमेर तुका वाकांटा तारवण मेळ्ळोली तुजी परसा. सरकार एका ताड्यान तुका दिनपासतां तुज्या सांतां भक्ताची सभा. देखून सगळ्या देवदूतां सांगाती संतोशान आमी निरंतरी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 मंगळवारांचो सर्वेस करतो स्वर्ग आणि संसार बोला तुझा वैभवा भूषणी तुका सय सय सर्वेश्वराचे नावी येता तुका सय भूषणी तुका सय सय. बाबा क्रस्त पवित्र आत्मक सगळ्या पवित्रपणाचे सर तुझ्या पवित्र आत्म्यांक धाडून हे देणी पवित कर म्हण आम्ही मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताचे कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कोस मरून सुसोंक वेच्या आदीं ताणें उठो घेतलो. तुका दिनपासून तो म्हणलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी समेस घेयात आनी कळात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परी जेवण जातकच ताणें खास घेतली तुका नव्यान दनवासलो ते आपल्या शिसांक दिलें आनी म्हणलें तुमी समेस घेयात आनी आतलें पियात ही म्हज्या रगताची खावस. नव्यानी ससनी कराराचें रगत पातकांचे भोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनशा पासत तें बरोवतलें हें म्हज्या उगडासा खरात. आवडतो कोट परकोटया सुमियेसू आम्ही ओवटो कथा आणि ऐकाचे देता तिथले कावटी तू वैभवानी असू आम्ही तुझे मरण पोरवता. बाबा जेजूच्या मरणाचा आणि पुनर्जीवनपणाचा आम्ही भक्तीपणे उगडास करता आणि हो जिविताचो ओटो आणि सोडवणीची काल तुका समर्पिता. तुझे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाबो केलें देखून आमी तुका दिन भासता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा समेश्टांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेत चौकडास कर. फ्रांसीस आमच्या भाग्यान बाबा फिलीप नेरे आमच्या गोडी बाबा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो पर्व सोदरून मेल्यान ते आमच्या बाब भयणांची काकूत कर. तांकां तुज्या इश्टागुतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परसडेत मुखामळ पडयांक फोको कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. आंकवार मरे देवाचे माय संगाती तिच्या पोती भाग्यवंतुसे भाग्यवंत धर्मदान स्वरूप काडी तुका मानवल्यान त्या सोपल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दे. तांच्या संगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फोको कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजूदा पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वत वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा. जेजू शिकयल्ले मागणें मनांत धरून सगळीं बरोबर म्हणया. आमच्या बापा सगळ्यांच्या आमच्या
सर्वेस्परा सर्वायटा विघ्नांतले आमकां निवार दया करून ह्या जिवितान संस्काय आमकां दी सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सुटवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्यांत आमी बरपशान नत्रेकता तर आमकां तुजे उदार काकुतीन स्वरपातकांतले सुटय आनी स्वर आकांतले वाटाय सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोरपुतान म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र शुभेच्छा पपार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जेत आनी रास वट चलयता ससनाच्या ससनाक सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सभे आसूं जेजू क्रिस्ताची शांती एकामेकाक मांडुया संवसाराचें पाप काडटा ती म्हज्या आनी तुज्या जिवितान शांती हाडूंक सोदता ती शिडेक मानता तसलें जिवीत जिवन सदांच आमी शांतीच्या मोगाची मनशां जावंक आमकां आपयल्यात ती आमी सुकली सुभागे म्हजी भावन शेवटाक पासून थीर रावन ते ही थारावन सोडटली गीत गाव्य R30 page 192 जेजू तूं आमच्या काळजान आयला तुका आमच्या गाणी दिनवास तूं जावन आसा खरी शांतीची जोर
आमच्या जिणेंत शांती आसना तेन्ना खरेपणीन तूं आमच्या जिविताची शांती म्हणून तूं आमकां उगडास कर. आमच्या कश्टां त्रासा वेळार लोगून तूं आमच्या सांगाता आसा म्हणून तूं आमकां उगडास कर. आमचें जिवीत तुजे शांतीन तूं भर म्हण आमी तुज्या लागी मागता म्हणजे सो. सवेस्परा आमच्या बाबा, ह्या सुर्गीच्या जेवणान परतून परतून वांटो घेवन तुज्या जिवान आनी मोगान आमी वाडो अशें कर. ताचे वरवीं ह्या संवसारीक जिविताक गरजेचो सगळो आदार आनी सुर्गीच्या गुटाची अदीक अदीक संपन्न समजणी आमकां मेळ म्हूण आमी मागता. जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं सवेस्प तुमचे सगळे आसूं. सुरपूत वेदार देव बाब पूत आनी पवित्रात्म तुमचेर आशिर्वाद करूं. वचून या ते एकामेका सगळें शांतीन जिवंक तुमकां धाडटा. गीत गोविया F23 पेज 96 तिसरो श्लोक गायता थर्ड वर्स. वचूया क्रिस्ता शांती वचूया. वचूया क्रिस्ता शांती वचूया. वचूया वचूया क्रिस्ता शांती वचूया. वचूया क्रिस्ता शांती वचूया. जो मेळटा तोच आमचो पाव. जो पावता तोच आमचो जेजूचे बोट म्हणून बाबाचा दरून बोरगोटया जेजूचे नाव. वचूया क्रिस्ता शांती वचूया. वचूया क्रिस्ता शांती वचूया. वचूया वचूया क्रिस्ता शांती वचूया. वचूया क्रिस्ता शांती वचूया.